कला अकादमीक समस्यांचो रेवाडो आशिल्ल्याची बातमी परत परत उक्ताडार हाडून जाली। आता काणकोणच्या रवींद्र भवनाची परिस्थिती लेगीत तशीच जावन रावल्या। थंय लायटी, पड्डे, टेक्निकल गजालींच्या साबार समस्येन भर पडल्या। सरकारी कामां फकत उक्तावण करपा खातीर घाई गडबडीन करतात वय असो प्रश्न काणकोणकारांक पडला। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतले लोक गेली कितलीशींच वर्सां रवींद्र भवन जावपाक जाय म्हणून मागणी करताले आणि निमाणें तें रवींद्र भवनाचें काम सुरू जालें आणि ह्या वर्साक रवींद्र भवनाचें उद्घाटनय जालें। आणि जेन्ना उद्घाटन आशिल्लें त्या वेळाचेर गोंय राज्याचे मुखेलमंत्र्यान सांगलें की कला अकादमी परस खंय हें रवींद्र भवन जें आसा तें एडवान्स लेवलाचेर आसा। पूण दुर्दैव अशें की ह्या रवींद्र भवनाचें काम पुराय जावचे पयलीं अर्धवटच घाई गडबडीकच इनॉग्रेशन केल्ल्यान ह्या रवींद्र भवनाक एकूय गजाल सारकी ना आणि एकूय गजाल सारकी नाशिल्ल्या कारणान हें रवींद्र भवन आसा तें आतां काणकोणकारांक उलोवपा खातीर नवो विशय जावन पडला। लायट सारकी ना, पड्डे सारकी ना, टेक्निकल खंयच्यो गजाली सारकी ना, क्लिनींग सारकें ना, खंयचीच गजाल सारकी नाशिल्ल्यान सामकेच आतां लोक बेजारल्यात। काणकोण कार्स फॉर अ बेटर टुमॉरो ह्या बॅनरा खाला काणकोणच्या रवींद्र भवनात आशिल्ल्या उणाव आनी समस्येचेर काणकोण रवींद्र भवनाच्या मेंबर सेक्रेटरीक निवेदन भेटयले। अर्दकुट्या काणकोणच्या रवींद्र भवनाचेर तांणी तिडक उक्तायली। सारकी एसी चलना, लाइट्स प्रॉब्लेम, जनरेटर प्रॉब्लेम आणि ह्यो मेजर ज्यो ह्या वेळार प्रोग्राम जाता पळय नाटक तियात्र जावं संस्कृती तेन्ना खुबशे प्रॉब्लेम जाता। हेका लागून कलाकारांक आनी प्रेक्षकांक खूब त्रास जाता। कलाकार पळय विदर्भान पळय कितें एक्टींग करता कितें लायट गेली जाल्यार फ्लक्च्युएट जाली मागीर कितें सावंड तेगे रिदम तुट्टा परत तेका लीड करपाक मेळना। ती सगळी आतां इतली बरी बांदला ना सर। आनी दुसरें कितें स्टाफ सामको कमी आसलें। ह्यो आसा पळय प्रॉब्लेम आसा पळय तुमी मातशें लक्ष घालपाक जाय एज अ मेंबर सेक्रेटरी। आनी दुसरें कितें सर स्टाफ कमी आसल्यान आतां पळयता जाय बसपाच्या जाग्याचेर सामकी सुण्यान गरजेची मेंटेनन्स ना मेंटेनन्स झिरो। आनी कितें जाला कमिटी जाल्याच म्हाका अजून पर्यंत ती कमिटी कमिटी जाता तितली बेगीन फर्स्ट प्रायोरिटी कमिटी द्या आणि कोणाक द्या ती कमिटी बरी कलाकार कोणी आसलें कले साहित्यीक ज्या लोकांक कलेचें ज्ञान आसा साहित्याचें ज्ञान आसा तांकांच घालपाक पळया। बरो ऑपरेटर आमकां थिंग जाय कित्याक आमी जेन्ना तियात्र गेलोलो तेन्ना वास्कोसान ऑपरेटर येयलोलो आनी तेणें सगळें सेट केलोलें। तो कितें म्हणटा रिजन थिंगा तो म्हणटा तियात्र जालें न्हू तियात्रा उपरांत कल्चरल प्रोग्राम जालो तेंगे सेटींग आलता सो परतून ते सेटअप करपा जाय। सो तेका लागून एक बरो ऑपरेटर आमकां हाडपाक चड गरजेचें थिंगा। दोन संकट टेक्निकल क्लिनिंग आनी बाकीचो एंटायर स्टाफ जाय सर। स्टाफा लागून त्या वरती प्रश्न सुटनात। स्टाफ सारको गरजेचो सो स्टाफ। And sir, there should be some information about how we can book the hall, what is the cost of the hall, and which can inform us how much we have to pay for half day or 1 day or whatever time we utilize the hall or whatever place. So that should be given there in the prominent place. Displayed at a prominent place. Yeah. आज पळोवपाक गेले जाल्यार सांगपाक वायट दिसता की काणकोणचो कलाकार जो आसा ह्या काणकोणच्या कलाकारान आपली कला ज्या पद्दतीन सांबाळून दवरल्या की इतले वर्स जाले आमी पळयताले की काणकोणाक एक बऱ्यांतलें रवींद्र भवन जावचें आणि आज तें रवींद्र भवन जें आसा इतले प्रतीक्षा करून सुद्दां इतले टायम काडून सुद्दां आज त्या रवींद्र भवनाचें स्ट्रक्चर जें उबी जाल्या म्हाका दिसता तेतून प्रायमरी लेवलाच्यो सुद्दां फेसिलिटी थिंग फंक्शनींग जाता दिसना। सादो क्लिनींग करपाचो जो विशय आहा तो क्लिनींग करपाचो विशय सुद्दां थिंग अप टू डेट जायना। म्हण अशा वेळार आज हांव आयच्या ह्या आमच्या सगळ्यांच्या ह्या मान्यवरांच्या उपस्थितीक हांव आमचे ऑनरेबल आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर तुमकां आमी रिक्वेस्ट करता की सर तुमी जाता तितले बेगीन त्या रवींद्र भवनाची जे पळय कितें कमिटी आसा ती जाता तितले बेगीन कमिटी फॉर्म करची। तेतूंत ज्या तरेचो जो स्टाफ जाय ज्या तरेचे मनीस थिंग अपॉयंट करपाक जाय। आज पळोवपाक गेले जाल्यार आमच्या कलाकारांनी आतांच उल्लेख केला की तेतूंत जाय ते बरो परफेक्ट असो ऑपरेटर थंय ना। काही वेळार कितें जाता नाटक सादर जाता, काही वेळार आमचे तियात्र सादर जाता। अशा वेळार स्टेजीचो जो चेंजीस जो आसा तो एक बऱ्यांतलो ऑपरेटर करू शकता आणि ह्या गोष्टीचो आज पर्यंत म्हाका दिसता काही आमचे जे कलाकार आहात ज्या लोकांनी तियात्र प्रेजेंट केले ज्या लोकांनी नाटक सादर केली तांकां थंय प्रॉब्लेम जाता तो लायटीचो आसूं
तो मागीर पड्ड्याचो आसूं, अशे खुबशे विशय आज आमी ह्या मेमोरंडमाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आमी सादर केल्ले आसा. आमी फक्त टॅक्स पळयत रावपा तुमगे फक्त तुमगेलेच हे रुबाब पळयत रावपाचो. आमी आमदार म्हणटा शेवटच्या घटका पर्यंत, शेवटच्या मनशा पर्यंत आमी पावतले म्हण. केन्ना पावतले? फक्त स्वताचो तो पावता, आमकां पावपाचो विचारच करना. आमकां आमी जायतो आवाज केला हिंगा थिंगा, बट तेन्ना म्हण सांगलां आमकां कितें, रवींद्र भवन आतां स्टार्ट जालां, आतां इनॉग्रेट केलां, आमकां थोडो टायम जाय. सो आमी तो टायम घेवन आमी रावले, जातलो जातलो जातलो, पूण आतां 5 म्हयने क्रॉस जायत येयले. सो हे आर्टिस्ट जे येताय हिंगा परफॉर्म कोताय तांकां खंय लायट वयता कितें जाता त्या टायमार तेंगेले कट ऑफ जाता. एक तियात्राचो एक कांतार म्हणटा, एक कांताराचे एक मोशन कट ऑफ जाता. Libraries in Kankan for more than 60 years now, and always the libraries have been on the ground floor. Now they have put it up on the second floor, and there is no lift at the moment at least, and the lift is not in working order. So to climb that now at the age of 79, I find it very difficult. My children, I have got grandchildren who visit the library, and those small children have to climb up to second floor. So it should always be at a convenient place, not only for the public but for the children, to increase their interest in this reading and going to the library and doing whatever research or whatever they want to. And that is being discouraged by putting this library only on the second floor, and other things of entertainment are at a convenient place. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख.